एका तळ्या धडेर एक बोकें, तळ्यांत नुस्तें, बेबे आनी कुल्ल्यांनी भरिल्लें. सदांच बरें भरपूर नुस्तें खावप, बोके जाणटें जावप आनी अशक्त जावप, बोक्याक आपल्या फुडाराचो हुस्को जावप, ताकाय एक युक्ती सुचप, निराशी तोंडान तळ्याचे धडेर बसप, कुल्लेन ताका विचारप, तळे सुकून नुस्ती मरतली असो बोक्यान सगळ्यांक भंय घालप. एका एका नुस्त्याक चोचीन धरून दर्यांत सोडटा अशें फट सांगून खावप. निमाडे कडेन कुल्लेची पाळी, दर्या देगेर रासभर काठे पळोवन बोक्याची फटींगपणां कळप. कुल्लेन बोक्याक गोमटे घास मारून मारप. अशें इंग्लिशीन म्हटलां न्हय, वन हू मे लूक फ्रेंडली मे नॉट बी योर फ्रेंड्स, सो जज केरफुली. जो इश्ट कसो दिसता तो घडये तुजो खरो इश्ट आसूं शकना, देखून सांबाळून मनशाक पारखात. ह्या मुद्द्याचेर आदारून काणी बरयात आनी तिका फावोसो नांव दियात.